The Central Pollution Control Board has taken cognizance for intervention to the severe crisis of groundwater pollution faced by the people of Matwe in Chikalim Panchayat to plan out water quality restoration. The chairman of the Central Board has assigned the Water Quality Management Division 1 Divisional Head P.K. Mishra and Vishal Gandhi to take action on this matter. The division deals with water quality assessment and monitoring, which in particular includes water quality monitoring of rivers, lakes, groundwater and coastal waters, setting up of real-time water quality monitoring station and water quality restoration plans. कांय दिस फाटी माटवे चिखले गांवान थंय पेट्रोल लोकांच्या बांयक पावले व्हाळान पावले ही गजाल बरीच गाजली आणि थंय हांवूय वचून आयिल्लो आणि तेन्ना हांवें पळयल्लें की राज्य सरकार जे आसा गोंयचे सरकार तांची यंत्रणा एक तर ना जाल्यार कमी पडटाली कित्याक हो एक डिझास्टर अंडर द डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्ट हाका डिझास्टर म्हणटा तर तो डिझास्टर हँडल करपाची हांकां कॅपॅसिटी दिसून येवंक ना. उपरांत म्हाका दिसलें की एक नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आसा दिल्लीक बसता तांकां एक चीट बरयली तांचे कडल्यान उत्तर येवंक ना आनीक म्हाका दिसलें आतां कितें करपाचें. एक तर ग्रावंड वॉटर जें आसा जमनी पंचें उदक तें जें पोल्युशन जालां तेका कितलो टायम वयतलो तें सारकें जावपाक तें कांय कोणाक खबर ना. स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन कांय एक्सपर्टीज ना. आतां हांवें लास्टाक जेन्ना सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक एक चीट बरयली ताणें रिप्लाय दिवन सांगलां की हें काम आमी कांय ऑफिसरांक असायन केल्लें आसा हें पळोवपाक आनी एक पॉझिटिव्ह कशी एक बातमी आज आयकपाक मेळ्ळी पळोवपाक मेळ्ळी. जें कितें कमीपण आसा तें सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाचो ताबो घेवन सारके जाग्यार हाडटले कित्याक ह्या संस्थे कडेन ग्रावंड वॉटर रिस्टोरेशन प्लॅन करपाची एक कॅपॅसिटी आसा. लोकांक कॉम्पेन्सेशनूय मेळपाक जाय. जे प्रदुशणाक लागून आज लोक हे सोंसता तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय कित्याक हो कायदो हो ह्या देशाचो कायदो पोल्युटर पेज. पोल्युटर कोण आता पोल्युटर कंपनी. आता ह्या कंपनीक चडशी यंत्रणा गोंयचो सरकार भिता अशें दिसता कित्याक कोणूच ताचेर एक्शन घेवंक सोदिना. जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सेंट्रल म्हणजे केंद्राचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जी एक पॉझिटिव्ह पिक्चर दाखयलां तातूंतल्यान एक होप दवरुया आनी समजुया की माटवे गांवान एक जस्टीस मेळटलो म्हणून.